आनीक ताजे मातशें मुखार गेलां पूण हांगा जवळ जवळ 3 मिटर जे आसा हे 3 मिटर व्हडले गॅप आशिल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंटान कोणी मरपाक शकता। तेन्ना हांव सांगूंक सोदता की बाबा हांगा एक सिमेंटाचो पायप घालात आनी जर हो पायप घालपाक तुमकां शक्य ना जाल्यार हांव म्हजे पयशे अप टू 25,000 सुद्दां दिवंक शकता। मडगांव टू काणकोण हो हायवे नंबर 66 आनी हांगच्यान करमलघाट सुरू जाता। हांगा अरुंद रस्तो आशिल्लो आनी वारंवार ज्यो गाडी आसात त्यो शेतान पडटाल्यो आनी गाडी काबार जाताल्यो आनी शेतूय काबार जालें। पूण आमी हांगा न्यूज केल्लो की हांगा जें आसा तें डेंजर आसा म्हूण। तांणी रस्त्याचें रुंदीकरण करपाक सुरवात केली आनी रुंदीकरण बरें केलें। पूण तुमी पळोवपाक शकतात हे हांगा म्हळ्यार स्टॉप केलां रुंदीकरण करतालें तें आनीक ताजे मातशें मुखार गेलां पूण हांगा जवळ जवळ 3 मिटर जे आसा हे 3 मिटर व्हडले गॅप आशिल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंटान कोणी मरपाक शकता। पूण अजून म्हणल्यार आमगेले डबल इंजीन सरकार आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा तांकां अजून म्हणल्यार जाग येना। आमी पण ही न्यूज हायलायट करून दाखयल्लो त्यानंतर हांगा एक बोर्ड मारला हळू वचा म्हूण। जर तुमकां खबर आसा हांगच्यान हळू वचा म्हूण जाल्यार कितें तरी डेंजर आसा अशें जाल्लें आसा। आयज PWD कडेन पयशे ना काय कितें सरकारा कडेन पयशे ना काय कितें असो म्हूण लोकांक दाट संशय आसा आनी येता। तेन्ना हांव सांगूंक सोदता की बाबा हांगा एक सिमेंटाचो पायप घालात आनी जर हो पायप घालपाक तुमकां शक्य ना जाल्यार हांव म्हजे पयशे अप टू 25,000 सुद्दां दिवंक शकता। कारण हांगा कोणी दुर्घटना घडून कोणी मरची परस कोणाले हातपाय परस हांव एक PWD ऑफर दिवपाक सोदतालो म्हूण हांव मुद्दम आयलां की जर तुमकां शक्य ना जाल्यार 25,000 रुपीज सुद्दां हांव दितां। हें मातशें इनकम्प्लीट काम आसा तें जातले बेगीन कंप्लीट करचें आनी रोखा रात दिवचें। कारण लोकांले हातपाय मोडप किंवा कोणालोय भुरगो कोणालो बापूय कोणालो चलो हांगा हातपाय मोडून मरपाक शकता। ताका लागून हांव एक ऑफर दिल्ली आसा। समज जर शक्य ना जाल्यार म्हजे कडेन कॉन्टेक्ट करचो हांव तांकां आर्थीक मदत दिवपाक सुद्दां तयार आसा। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार काणकोण।